केप्यां वाठारात पार्किंग समस्येत व्हड हुस्को निर्माण केला। लोक रस्त्या कुशीक आपली वाहनां पार्क करतात, देखून येरादारीक व्हड समस्या निर्माण जाता। रस्त्या कुशीक गाडी पार्क करपी लोकांचेर खर कारवाई करची अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या। तिसरो जिल्लो म्हूण घोषीत केल्ल्या केप्यां वाठारांतली ही समस्या सुटावी जातली काय ना वेळच सांगतलो। पळयात हे विशीं आमचो रिपोर्टर रमेश नायक रावतान दिल्ली माहिती। आज आमी आसात ते केप्यां आसात आनी केप्यां हो थर्ड डिस्ट्रिक्ट म्हूण सध्या घोशीत केले कडेन आसा, पूण थर्ड डिस्ट्रिक्ट केलो खरो, पूण हांगा कसली साधन सुविधा जी आसा ही हांगा हातून उत्तर खंयचीच ना। आनी दुसरें म्हणलें जाल्यार हांगा ज्यो पार्किंग जाता ह्या पार्किंगेक खंय तरी आळ बसपा जाय। हांगा कशेंय पार्किंग करतात आनी ह्या पार्किंग मेळत तशी करतरेक हांगच्यान जो रोड गेले कडेन आसा लोकांक, ह्या लोकांक खूब त्रास जाले कडेन आसात आनी ह्या लोकांनी सांगले कडेन आसा की हे जे पार्किंग जे आसा हो पार्किंग लॉट आसा खरो, पूण लोक मोदी लावन वतात आनी ह्या मोदी लायतरेक लोकांक त्रास जातात। हांगा खंयची एम्बुलन्स वचपाक मेळना, त्याच बरोबर इस्कॉला भुरग्यांक गाडी येता ती व्हरपाक मेळना आनी हेजे खातीर तांकां त्रास जाले कडेन पयर एम्बुलन्स एक स्टक जावन उरली, फोन मारला ते म्हणटा की गाडी मोदी आसात, एम्बुलन्स वाले म्हणटा आनी आमकां काडूंक मेळना म्हणून। फुडें खंय तरी हांगा ट्रॅफिक सेल जे आसा हेणी पळोवन हांगा मातशें शिस्त हाडपाक जाय। पार्किंग जायच, पूण पार्किंग आसतना ती बरे भशेन पार्क करपाक जाय। तुमी मेळत तशें लायतात आनी वतात। ह्या केप्यां हांगा जायती ऑफिसी आसात, ह्या केप्यां वाठारां ह्या गांवां भितर आसात, केपेंचो बाजारां भितर आसात आनी हांगा पार्किंग सारकी ना आनी पार्किंग नासले कारणान अशें करून प्रॉब्लेम फेस जातात। म्हणून तेणी कंप्लेन सुद्दां दिले कडेन आसा, म्युनिसिपालिटी दिला, पुलीस स्टेशनार दिले कडेन आसा, पूण हेजेर कांय एक्शन जालें ना। हांगा तेणी मागणी केले कडेन आसा बेगीच्या बेगीन आमकां जी रोड आसा हो ओपन उरचो आनी एम्बुलन्स आनी बाकी इस्कॉला गाडी आसात ह्यो वचपाक मेळच्यो आनी रोड क्लियर करची म्हणून मागले कडेन आसा। सांगपाक म्हणल्यार आतां आमकां एके सायडी वाड्यार लोकांक येवपाक मेळना आनी ते सायडी पार्किंग आहा, पार्किंग लायनी मोटे लायताय। कितले फावटी सांगले आमी कंप्लेंट लेगून दिले चेअरपर्सनाक सांगला, तरी आसतना ते आयकनाय, सांगतात म्हणटे तर ते आयकनाय। आनी एक एम्बुलन्स दिता म्हळ्यार कितलो वेळ लागता हिंगा ब्लॉकां पडटाय, ट्रक आसती जाता आमकां, ते सगळ्या देखून आयकनाय। तो हांव म्हाका मातशें तुमचें हे एक्शन घेवपाक। कोण लायता हे गाडी कोणा ह्यो सांगपाक म्हणल्यार ते डिपार्टमेंटान ते काम करता तेवूय लावपाक शकताय, ना जाल्यार भायली लायताय मेळटा तशी लायताय, सगळ्या देखून आयकनाय। ती पार्किंग प्लेस हय पार्किंग प्लेस ते सायडीन लेफ्ट सायडीन आहा पार्किंग, म्हूण खंय लायता हे आतां मोदी लायता वयतल्यान हेड मुखार कितले आसता हिंगा, बरें डिफिकल्ट जाता आमकां आमच्या वाड्या लोकांक। आनी कोणी बरो ना जाल्यार कितें जाता तुमकां? बरो ना जाल्यार ते घर फाटल्या दिसांनी बरो ना जाल्यार एक एम्बुलन्स कमी आमी स्टक जाला हिंगा म्युनिसिपालिटी कडेन आनी आमी सांगलें तेका अशें जाला म्हणून आमकां, सो तेमी मातशें एक्शन घेवपाक जाय मातशें हिंगा म्युनिसिपालिटी। म्युनिसिपालिटी। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी ओमकार देशप्रभू।